आमचो चेअरपर्सन श्री राजेंद्र तला, तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट एंटनी बार्बोस, बाय तियात्रिसाची नाच शर्मिला बाय, प्रेस एंड मिडिया आनी स्टाफ सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी माये मोगाचो येवकार मागता। आमच्या चेअरपर्सन राजेंद्र बागतालाक आनी सगळ्या प्रेसिडेंट ऑफ तियात्र अकॅडमी एंड शर्मिला आनी प्रेस मिडियाच्या युली पेटोवची। अशें म्हणटात की मनीस जर व्हडलो जालो, व्हडलें काम केलें की आपशींच लोक तातूंत उडास करीत रावता। त्या भशेन ह्या बाय तियात्रिस्तान एक स्वप्न पळयलें की तियात्र जें कोणाक तेन्ना चिंतूंक नासतलें इतलो व्हडलो जाता, पूण ताणें तें स्वप्न पळोवन तें मुखार व्हेल्लें आनी आज सगळे तियात्रिस्ट भाव ते मोठ्या संख्येन हांगा तियात्र जाता। तियात्राचे नंबर ऑफ तियात्र वाडल्यात, लोक पळोवपाक येवपी वाडला आनी म्हाकाय बरी खोस भोगता की हो ऑडिटोरियम ताजे नांवान आमी केला, ताजें नांव दवरलें ऑडिटोरियम, ही खूब बरी गजाल आनी सारकें जाय तशें ह्या ऑडिटोरियमाचो वापर केलो जाता। तो तियात्राकूय वापरता, बाकी कोंकणी प्रोग्रामाकूय वापरता आनी जनरल आर्टिस्ट कळ्ळें खंयचोच बाबा तियात्रिस्ट दुसऱ्या आर्टिस्टाचो केन्नाय द्वेश करना, केन्ना सगळे आर्टिस्ट एकूच आसतात। त्या प्रमाणे हांगा खेळीमेळीन वातावरणान हांगा काम चलता, कला प्रेजेंट करता, ही एक खूब बरी गजाल आसा। म्हणजे जवळ जवळ आतां 2 वर्सांची 3 म्हयने सुमार जाले हांव हांगा पळयता की सगळे जाण बरे भशेन काम करतात, समजून घेतात कितें डिफिकल्ट जाता। तातूंतल्यान तियात्रिस्ट भावांनी खूब समजून घेतलें कित्याक आमचें रिपेर वर्क काम चालू जाल्लें आसा। रिपेर वर्क काम बरे तरेन चल्लां, नेटार चल्लां काम कळ्ळें। ताका लागून तियात्रिस्ट भावांकूय सांगता जाता तितले बेगीन आनी जाता तितलें बरें काम आमचे कडेन करून घेवचें सगळ्यांनी कळ्ळें। तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान तें काम बरें जातलें अशें हांव आशा बाळगिता आनी तुमी आतां हिंगा आयलाय, देव बरें करूं। रवींद्र भवन मारगांव हाणें हो आयज धाकटोसो कार्यक्रम घडोवन हाडला। आमचो पाय तियात्रिस्ट जो आगुस्तीन फेर्नांडीसाच्या डेथ एनिवर्सरी आयज आमी हांगासर मनयतात। आमकां पाय तियात्रिस्टान जें घडोवन दवरिल्लें आसा तें आमी आमचें न्यू जनरेशन हें फुडें घेवन वचत आसा। हो तियात्र कोणेंच चिंतूंक नाशिल्लो जेन्ना आमचो पाय तियात्रिस्ट तसोच आमचो जुआंव लुकाजीन रिबेलोन हें घडोवन दवरलां आमकां। त्या मार्फत त्या टायमार जायते त्रास जाताले आमच्या तियात्रिस्टांक, पूण आतां सगळे तियात्रिस्टांक सोंपेपण मेवल्लें आसा आनी तियात्र आख्ख्या संवसारान पावल्लो आसा। आनी हालींच तुमी पळयलां आसतलें आमी युनेस्कोक तियात्र मान्यताय दिवपाक चीफ मिनिस्टरा लागीं मागलें आनी चीफ मिनिस्टरान हावजान एसेंब्लीन सांगिल्लें आसा आपल्याचो फूल पाठिंबो आसा आनी सगळे पार्टीनी ताका सपोर्ट केल्लो आसा। ते बद्दल ही एक खुशालकायेची खबर। तियात्र युनेस्कोन रेकॉग्नायझेशन मेवता आनी ताचे पेपर वर्क आमी तियात्र अकादमी म्हणून सगळे चालू आसा। थोड्याच तेंपान आमी भायले जे देशांनी इंटरनॅशनल देशांनी जो तियात्र जंय सादर जाता थंय आमी
भोंवणी करपाची आसा, डॉक्युमेंटरी तयार करपाची आसा थंय वचून, आनी आमचो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचे काल हो सरकार आसा तो सदांच हो तियात्र मुखार व्हरूंक आमकां फूल सपोर्ट करता. सगळी जितली आर्ट एंड कल्चराच्या डिपार्टमेंटाचे मार्फत जी बारीक बारीक संस्था आसात, जशी रवींद्र भवन मडगांव आसा, रवींद्र भवन सांखळी आसा, रवींद्र भवन वास्को आसा, कुच्चोरे आसा, काणकोण आसा, आनी राजू कला मंदिर आसा आमच्या फोंड्या, आनी तियात्र अकादमी आसा, कला अकादमी आसा. हे सगळ्या जी संस्था आसात तांकां सरकार जाय तितलो फंड्स दिता, आनी हो फंड्स दिता म्हणूनच आमकां हो तियात्र आमचो आख्ख्या जगांत पावोवपाक सवलती मेळटात. आनी असोच आमचो सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचो नवोच आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जाल्लो आसा रमेश तावडकर सर, आनी आमचो मडगांवचो आमदार जो नवोच PWD मंत्री जाला ताचो सदांच ह्या तियात्राक हातभार आसा. ताकाच लागून हे पाय तियात्रीस जुआं आगुस्तीन हॉलाक हे नांव पडलां. तेच परी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा दिगंबर सरानूच हाडिल्ली, आनी तियात्राक जे जे अडचणी येतात ताका सांगल्यार तो रोखडोच ते सुटावे करून दिता. ह्या हॉलाचे कांय इश्यू आशिल्ले, काम रिपेर चालू जावपाक राजन तालक सरान जायतो फुडाकार घेवन हे काम चालू जाल्लें आसा, आनी ऑक्टोबर म्हयन्यांत हो हॉल परते तियात्रिस्टांक ओपन जातले. त्या बद्दल हांव राजन सराकूय तालक सराक देव बरें करूं म्हणटा. तुवें तुजे स्टाफा बरोबर जायतो त्रास घेवन हांगासर थंयसर मिटिंगो घेवन हें काम बेगीचे बेगीन चालू केलें, आनी ह्या तियात्रिस्टांक जशें परते हे हॉल आसा ते भशेन करून तुवें दिवपाचे प्रयत्न चालू केल्ले आसात. तेच परी हांव आमच्या रमेश सराक जो न्यू आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जाला ताका ह्या तियात्रिस्टाच्या नांवान आनी पाय जुआं आगुस्तीनाच्या नांवान हांव ताका बरें यश आवडेता, आनी आमकां तियात्र फुडें व्हरपाक ताचो फूल सपोर्ट आसतलो अशें समजता. आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सगळ्यात जाता तशी आनी आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तांण्या पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोट जें आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाची माय आमकां प्रेमांतली ती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी बापा आनी पुत्रा आनी पवित्र. दुबावूच ना पाय तियात्रीस आमकां सगल्यांक बरें मागोवंक धाडटलो, आनी ताचो बरो वावर फुडें व्हरूंक रवींद्र भवन मॅनेजमेंट स्टाफ, जनरल काउन्सिल, एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स, तियात्रीस, डायरेक्टर, प्रोड्युसर्स हांचो सगळ्यांचे बरो तेंको मेवला. सगल्यांक बरें मागता पाय तियात्रिसां लागीं आमच्या रवींद्र भवनाच्या वावराचे आशिर्वाद मागूंक आनी बरे भाशेन जावंक. हे पासत आनीक एक आमचे बापा नोमान मरे करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तांणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोट जें आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायते मरे देवाची माय आंबा पियांवातली ती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी